Tuमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवंक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताच्या कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूंक. अपूर्वाच्या बाबा भयणीनो, ज्या कुटुंबान भावार्थाचे जिवीत जिवे आसा त्या कुटुंबान एकसार दिसून येता. ह्या स्वताचेर आमचे क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक सान फ्रांसीस शावेराचे परबेक तयारी करतना कुटुंबान भावार्थ खोलावन एकसाराचो बरवंसो जावया हो विशय विचून काडला. क्रिस्ती कुटुंबान जल्माक हाडून देवान आमकां भावार्थाचें देणें फावो केलें. पूण आमच्या कुटुंबान कोस त्रास पिडा उप्रासतात तेन्ना वांगड्या मदें समजिकाय आनी भोगसणें उणें जाता. वो सांगातान मागणें करिनासतना भावार्थाची आनी एकचाराची पावलां मारिनात तेन्ना कुटुंबीक जिवीत हालोवंक लागता आनी घसलोन पडटा. सान फ्रांसीस शावेरान कुटुंबां सवें हुस्को दाखयलो आनी कुटुंबान भावार्थ परगटूंक आनी शिकोवंक तो वावुरलो. आमच्या कुटुंबान आमचो भावार्थ खोलावून एकचाराचो बरवंसो आमी दुसऱ्यांक जावं ह्या मिसान मागतना हें नवें भेटोवंक आदार करतल्या केंद्राचेर कुटुंब सेवा केंद्र, धर्मीक संगीत केंद्र आनी धर्मीक कला केंद्र हातून वावर करतल्यांचेरूय देव बेसांव घालून म्हूण मागुया. प्रियच्या भाव आनी भयणांनो, आयज नोवेनाचो 5वो दीस आनी आतांच आमी सुरवातेची उतरां आनी आयचो विशय आमच्या कानार पडला. आयचो विशय आमकां उगडास करता, आमकां कळीत करता कुटुंबांत सदांच मागणें, मोग आनी शांती आसूंक फावो. आमचें कुटुंब, आमची फामील सदांच मोगान आनी मागण्यांत आमी बांदून फावो. आनी जायते फावटी आमी मोग एकामेकाक मोग दाखोवंक आमी विसरता आनी मागणें करूंक आमी फाटीं सरता. तो देवा लागीं आमी माफी मागुया आनी खातीकाय आमी सोगलीं म्हणुया. हांव पापी सोडलें आनी तुमकां वावुरलो. म्हजो गुन्यांव चालून सांगता, मनाची दूर पानांत चालून वायट काडून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासवार पाडेवचो सांबाळ मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सगळेच परत देवा लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थना मागता.
सो पदवेदा देव आमची काकलूक कोर, आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भागीवन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलो आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेंत भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाल सोडवणाराची ओळख आमच्याय काळजाच्या मनशाक दिवचे ताणें आमची काळजां लासय आनी ताचे भावात दवरतल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची सोनक्या वाडटा ती पळोवंक तुका आनी आमकां संतोश भोगूंक आमच्या सौम्या जेजू पुता वरवीं जो जियेता आनी वाजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. दानियलान म्हणले, राती दर्शनांत हांव हें पळयतालों. अंतराळा वेली चारूय वारी व्हडल्या सोंदीराक हालयताली. त्या सोंदीरांतली 4 व्हडलीं आनी जिन्सा भासांची जनावरां भायर सरलीं. पयले शिवा भाशेन दिसताले, पूण ताका गिदाचे पाकोटे आसले. हांव पळयताना ताचे पाकोटे काडले आनी ताका जमनी वेले वयर उबारले आनी मनशा भाशेन 2 पांयांनी उबें केलें आनी ताका मनशाचें काळीज दिलें. उपरांत आनीक एक दुसरें जनावर हांवें देखलें. तें वाशेला परी एक भूस वयर करून उबें रावलोलें. ताच्या तोंडांत दांतां मदें 3 बोरी आसल्यो. ताका कोण म्हणटालो, उठ आनी जाय तितलें मांस खा. हाचे उपरांत हांवें नव्यान पळयलें आनी बिबट्या वागा भाशेन आनीक एक जनावर म्हाका दिश्टी पडलें. ताका पाटीर सुकण्याचे 4 पाकोटे आसले, 4 तकल्योय आसल्यो आनी ताका अधिकार दिल्लो. उपरांत रातच्या दर्शनांनी आनीक एक दिसणें हांवें पळयलें. एक 4थें जनावर हांवें देखलें. तें बेसुरवाणें आनी भिरांकूळ आनी एकदम बळिश्ट. ताका व्हडले लोखंडाचे दांत आसले. सगळे चाबून ते पिठो करताले आनी उरलोलें तें आपल्या पांया पोंदाक मांडयताले. आदल्या जनावरा परस तें वेगळें आसलें आनी ताका 10 शिंगां आसलीं. हांव ह्या शिंगांक पळयताना तांचे मदलें एक धाकटुलें शिंग भायर सरता तें हांवें देखलें. ताका जागो दिवंक पयल्या तेगांक उमटून काडली आनी ह्या शिंगाक मनशा भाशेन दोळे आसले आनी व्हड व्हडाय सांगपी एक तोंड. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवासनां दवरलीं आनीक एक जाणटो एका आसनार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हिमा परी धोबें. ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितळ. ताचें शिवासन एका उज्याच्या आंकट्या परी आनी ताची चाकां जळट्या उज्या परी. ताचे मुखायली एक उज्याची नोत व्हांवताली.
होसारांचे होसार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी आनी 10 होसार ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा भरली आनी पुस्तकां उगडलीं. ते शींग सांगताले त्यो बोडायो म्हज्या कानार सादताल्यो आनी हांव पळयत आसतना त्या जनावराक मारले आनी ताचे कुडक्यान कुडके करून ताका उशान उडयले. 11 जनावरांची पदवी काण घेतली, पूण थोड्या नेमलोल्या काळाक तांकां आनीक वेळाक जियोंक दिले. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेडून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगा आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिलो अधिकार, मोहिमा आनी रायपण आनी सगळ्या पोरसांचे, राष्ट्राचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताची राजवटकेचे केन्नाच निसंतोण जावचें ना. देवाचें उतर हे आमचो जबाब जातलो. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. सगळीं म्हणुया, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. पर्वतांनो आनी दोंगरांनो सर्वेस्पराक वाखाणात. रितुमेर वाडटात तीच तुमी सगळीं सर्वेस्पराक वाखाणात. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. उदकाच्या जोडीनो सर्वेस्पराक वाखाणात. सोमदिरानो आनी जोडीनो सर्वेस्पराक वाखाणात. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. दर्यांतल्या मोनजातीनो आनी उदकांत जियेतोल्यानो सर्वेस्पराक वाखाणात. अंतरोळा वेल्या सुकण्यांनो सर्वेस्पराक वाखाणात. रानवट आनी गोरवाशी मोनजातीनो सर्वेस्पराक वाखाणात. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. गोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक एक बोपार सांगली. अंजिराच्या झाडाक आनी हेरा सगळ्या झाडांक पळयात. तांकां कोंबड्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावलो म्हूण तुमकां कळून येता. तशेंच ह्यो सगळ्यो वस्तू घडलेल्यो तुमी पळयतूच देवाचें राज लागीं पावला म्हूण तुमी जाणो जायात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हें सगळें घडल्या बगर ही सोसूत उतरची ना. स्वर्ग आनी प्रितूम सोरतली, पूण म्हजी उतरां सोरची नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, इंग्लिशींत एक म्हणणी आसा, स्मूथ सीज डू नॉट मेक स्किलफूल सेलर्स. सडूळ दोर्या युक्त तारयो उपजयना. एक युक्त तारयो जातलो जाल्यार जोणे एकल्यान दोर्याच्या तुफानांतल्यान आपली पयण करूंक जाय. आनी हेच दिशेन हांव म्हणूंक सोदी,
एक कुटुंब तर ओपण जातलो जाल्यार त्या कुटुंबाच्या सगळ्या वांगड्यांनी एकवटान येवन कोश्ट त्रासाचेर जैत व्हरूंक भोव गरजेचें. आनी हेंच मनांत धरून हांव एक भक्तिवंत फामिलीची जिवीत तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. 16व्या शेंकड्यांत नावारे ह्या राज्यांत एक भक्तिवंत कुटुंब आपले व्हड पालिसींत रावतालो. ह्या कुटुंबांत एक अस्तोरी मारिया नांवाची ती भक्तिवंत आसली आनी तिचो पती उवान आपल्या देशाच्या राजाचेर एके भाशेन सुचोवणार कसो तो वावर करतालो. आनी खेरीत पडून देवाच्या मोगान बरोवन आनी भक्तीपोळीन आपल्या 5 भुरग्यां सांगाता ते आपलें जिवीत खुशालपडीन जियेताले. पूण कांय वर्सांनी एके भाशेन तांच्या जिविताचेर 3 कोश्ट त्रासाची एके भाशेन तुफानां उप्रासतात. पयलें तुफान 1512 ह्या वर्साक तांचेर येवन पडटा. दुसऱ्या देशाची फौज तांचेर आक्रमण करता. तांच्यो जमन्यो जप्त करून तांच्यो सगळ्यो सवलत्यो काडून तांचें जिवीत भारादीक करता. हे सगळे कोश्ट त्रास सोंसता आसतनाच दुसरें तुफान तांच्या जिवितांत भितर सरता. ह्या घराचो वडील उवान ह्या संवसारांतलो सोंपता. आनी एके भाशेन मारिया ही सगळी दूख घेवन निराशीपणान कितें करचें तें तिका गमना. पूण आपल्या 5 भुरग्यांचें जिवीत आपणाच्या दोळ्या मुखार धरून ती बोरगाशान आपणाची पावलां फुडें मारता. आनी तशेंच उपरांत तिसरें तुफान तांच्या जिवितांत उप्रासता की भायल्या देशाची फौज येवन तांच्या पालिसीचेर आक्रमण करता. आनी हे परी कांय भाग त्या पालिसीचे ते मोडून उडयतात. मारिया एके भाशेन आपल्या घोवाच्या दुखांत आसतना आपल्या घोवाचें घोरी मोडटा तें पळोवन तिच्या दोळ्यांतल्यान दुखां व्हांवतात. पूण तरी आसतना ती आपलो गोरवाचो आनी बाबार्थ देवा वेलो सांडिना. आपल्या 5 भुरग्यांक देवाच्या मोगान आनी विस्वासान ती वाडयता. आनी शेकी ह्या कुटुंबाच्या 5 भुरग्यां मदले एकलो सांत जावंक पावता. आनी हो सांत आमच्या गोंयच्या भुमीचेर आपली पावलां मारून शुभ वर्तमान परगटा. कोयपितीचे बाब भयणो, हो सांत जावन आसा सान फ्रांसीस शावेर आनी काणी जावन आसा ताच्या कुटुंबाची. तर पितीच्या बाब भयणीनो, आयची दोनूय वाचपां आमकां खेरीत पडीन आमचो कुटुंब कसो तरेन बांदून हाडचो तो आमचे मुखार 2 भाग दवरता. पयलो भाग जावन आसा कोश्ट त्रास आमच्या जिविताचो भाग. आजच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयल्यार आमकां दानियल प्रवाद्याचें दर्शन आमकां मेवता. थंय आमी पळयता कशे भाशेन ह्या संवसारांतली 4 वारी तो दर्याक एके भाशेन उचांबोड करतात. पितीच्यानो, आमच्या जिवितांत एके भाशेन जायतीं तुफानां आसात आनी भोव करून आमी लोक घालूंक येता आयच्या बदलतल्या आमी म्हणूंक येता संवसाराचें वारें आमच्याय कुटुंबांत भितर सरून जावं त्यो संवसाराच्यो वायट चाल्यो, वायट पद्दत्यो, वायट रिती आमचो कुटुंब एके भाशेन आयज उचांबोड करता. सांबाळतुरीचे एके भाशेन कोश्ट आमच्या जिवितांत उप्रासता. पूण हें सगळें चिंतून आमी आमची पावलां फाटीं मारचें न्हय. काट्या भिडे गुलाब ना आनी पोस्टा भिडे जिवीत ना. सान फ्रांसीस शावेराच्या कुटुंबाचेर साबार तुफानां उप्रासलीं, पूण तांणी बोरगाशान आनी देवाचे बाबार्थ तेवून आपल्या जिविताचे ताव तांणी फुडें मारले आनी ह्या परी कुटुंबांतल्यान एक सांत उप्रासलो. आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारूंक खूब गरजेचें. जेन्ना कोश्ट त्रास तुफानां म्हज्या कुटुंबाचेर उप्रासतात तेन्ना म्हजें जिवीत कितें जाता काय? सगळीं आमी घराची वांगडी एकवटान येतात काय आनी ह्या कोश्टाचेर झुजतात काय? वो म्हाका कित्याक पडना? वो म्हजें कितें बरेंपण आहा तें पळोवन
हांव एके भाशेन कुशीन रावन म्हज्याच कुटुंबाचे बरे आज सांदे पयस जाल्यात. कितेंच्यान म्हजो कुटुंब हांव आयज राखूंक हांव कितें करता काय. दुसरो भाग जावन आसा बोडग्याचें जिवीत. आजच्या शुभ वर्तमानांत एक भाशेन जेजू म्हणूंक सोदता. सुकलोल्या कशें दिसतल्या खांद्यार अंजिराचें आनी तशेंच हेर झाडांक गिमांच्या दिसांनी कोंबड्यो फुंटात. सान फ्रांसीस शावेर जेन्ना मालाका आकाची पयण कोत्ता आसतना तुफानाक सांपडून ताचो कुडीस एक भाशेन सांडटा आनी तेन्ना तो आपलो बोरवाचो सांडिना. आनी जेन्ना कुल्ली ताचो कुडीस घेवन येता तेन्ना ताचो भावार्थ अदीक ओपण जाता. कितेंच्यान आमच्या जिवितांत असलेच तुझा मोळा कोश्टां सुपरासतात. जायते फावटी आमचें कितें अपुरबायचें आसा तें सांडटा आनी हें परी आमचें जिवीत करी तें सुकलेल्या खांद्या परी जाता. पूण हाचें पयलें वाचप आमकां सगळ्यांक उडास करून सांगता की शिवासनार बसतलो आसा तो आमच्या देवाच्या हातांत हें सगळो संवसार आसा. तर आमचें जिवीत आमचो कुटूंब आमी ताच्याच हातांत घालुया आनी हें परी जें कितें सांडलोलें आसा तें देवाक जाय जाल्यार आमच्या जिवितांत बरी आमकां मेळो. आनी हें परी जें आमचें सुकलोलें जिवीत आसा ताका बरी कोंबड्यो फुंटल्यो. कोंकणीन एक म्हणणी आसा, सगल्याच्या रानीच्या फाटल्यान गोबोर आसा. कितें हांव म्हणूंक सोदी, सगल्याच्या कुटुंबांत क्लोज आसात पूण जीं कोण देवाची बावाट तेवून आपलें जिवीत फुडें मारतात तेंची जैती वच जावंक पावता. तर शेवटाक हांव म्हणूंक सोदी, कोश्टां सगल्यांच्या जिवितांत आसात. आयज हांव तयार आसा काय बावार्थान आनी बोरव्याशान एके भाशेन म्हजें कुटुंब फुडें व्हरूंक. आनी आयचो विशय आमकां तेंच सांगता, बावार्थ को लागून एकचाराचो बोरवाचो जावंक आयज हांव तयार आसा काय. तर हेंच मतान धरून ह्या पवित्र मिसेंत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागुया. सगळे आमी उबी रावया आनी आमच्यो गरजो आमी देवाक उबारूया. पवित्र सोबेच्या पुढाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत आनी प्रवचनांतल्यान कुटुंबांत बावार्थ खोलावंक आनी कुटुंबीक जिविताच्या आव्हानांक आनी दुखींक बोरवाशान फुडो करूंक एकचारान बोरवांचो फुलोवंक आपल्या हाताखाल आसलोल्या कुटुंबाक घोटाय जावंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. राजकी मोडार वावुरतल्यांनी एक बरें कुटुंब बरो समाज बांदून हाडटा म्हूण जाणा जावन दर एका कुटुंबा सोबें बरेंपण दाखोवंक आनी कुटुंबान जियेतोल्या सोबें दुस्मानकाय घालचे सुवातेर एकचार बांदतले जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. लग्नाच्या संस्कारांतल्यान कुटुंब बांदून हाडटल्या गो बायलेन संस्काराचें पवित्रपण वळखून आगोड परिस्थितींनी एकामेकाचेर आनी देवाचेर बावार्थ दवरूंक एकवटाचे बुनयादीर कुटुंबीक जिवीत बांदूंक बापा लागीं बोड मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. वेर्दिकाय जुगार खेळप आनी तोरेकवर संवयांक बोली पडून कुटुंबीक जिविताचो बिबाड जालोल्या कुटुंबांक पवित्र नाजारेताच्या कुटुंबाची कृपा आनी पेकोवणी फावो जावंक आनी आमचे गोराबे देवाचेर बावार्थ आनी बोरवाचो सांबाळटले गोराबे जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा.
कुटुंबाचे केंद्रांत वावुरतल्यांक, धर्मीक संगीताची जबाबदारी आसलेल्यांक आनी धर्मीक वस्तूची आनी घराची निगा घेतल्यांक आशिर्वाद बोर आनी आपल्या आसलेल्या जबाबदारी उद्देशी कुटुंबाचे व्हडटेपण उखलून दवरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. दयाल बाबा, तूं आमकां केन्नाच साडिना. सगल्या वेल्यार तूंच आमच्या सांगाता आसा. पूण आमी सोत मानूंक आमकां कृपा आनी बळ दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या भाव आनी भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान चड पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावंक म्हूण मागात. देवा, सोर मनशाच्या दारोका आमा मनशा पासत खुसाल मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुसाल वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक सोमा हाडूंक भाग्यवन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव कोचिल्लो. लागशिल्ल्यान आनी लागशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी बराबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरां तशेंच जिणेचे जाल्ली शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सवकालीन आनी सर्वदाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दरबार तुजी थळी मोहिमा वाकांता. ताचे सांगाती आमचे ताले मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Sorry.
पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले खोशेन खोश मरूंक सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका ती वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पडची त्याच पोरी जेवण जातोच तांणी काळज घेतली तुका नव्यान ती वाचलो आनी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातांतले पियात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणी कलराचे हे रोगत पातकांचे बोगसोणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारावतले हे म्हज्या उगडासाक करात भावाताचो घट भुरगो ठेवया जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोवडी बापा सिमियाव आमच्या आदारी गोवडी बापा आनी सगळ्या यात्रेकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडवे पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजयत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता आंकोर मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यान तुजे सांगातात भाग्यान तर दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटवती तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सोडवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनात धरून ताणेंच शिकयलेले ते प्रार्थना आमी सगळीं म्हणुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो आयज आमकां दी आनी आमचे आमची प्रार्थना भोगोस आनी आमकां धान्य पडोवंक दिवं नाका. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवाल, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरोशायेन आपवेता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचें दिसता आनी तुजे खोशये पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी वाजोत चलयता सासणाच्या सासणांत. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेल्यांच्या जेवणाक आपयला ती सुभागी. कातोलीक धर्मान तांणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला. फकत तांणीच कम्युनियन घेवन दोनूय भासांनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बावतिस्म संस्कार घेतलेला आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Bololi, ami
आमचे दोळे धांपूया आनी ओगेपण सांबाळुया. कालसान शिवलेल्या जेजूचे आसले अणभवया आनी ताका दिनवासुया. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, भाग्यवान फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतलेल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उबेवून दोन परगटणार आनी वीरभक्त आमचे मोदे उपसर आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोदता तशें आमचें जिवीत मांडूंक विस्वाशी तुवें बासायलाय तें इनाम सोडूंक पावूंक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आयच्या मिसाची भेट संबरमलेल्या पाद्री जेसन मोंतेरो आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या दियाग्न जोफियो फेर्नांदीस हांकां आमचे दिनवास. तशेंच वाचपा आनी गायनाची मांडोळ करतल्यांक आमी दिनवासता. आयज सान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 5वो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेचे मीस. कुमसाराक तुमच्या बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाकूच वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30. तुमी सान फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवन भायर सरतना थंय आमचे दियाग्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचे हात दवरून मागणे करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेन पयस संस्काराची बुजवण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. फाल्यां 12:15 वाजता मराठी मीस आसतले. तिसवेर हे भाशेन मिसा आसतली. 9:15 कॅनन्स मास आसतले. 11 वाजता तामील मीस आसतले. 12:15 वाजता मलयालम मीस आसतले आनी सांजे 2 वाजता सगळ्या स्थलांतरी मायग्रंट भाव भयणीक हिंदी भाशेन मीस आसतले. 5 वाजता सगळ्या दिव्यांग पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज भाव भयणांक मीस आसतले. ह्या मिसा भेटेन भक्तीपणी भाग घेतलेल्यांक तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगळ्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यां सगळ्या याज्ञीक आनी धार्मीक भाव भयणी भावांक भेटयलोलो दीस. फाल्यां दिसा याज्ञीक आनी धार्मिका पासत आमी केरीत भाशेन मागतल्या. सगळीं आमी देवाचो आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. सवेस्पो तुमचे सोबे आसूंक. सर्वपदवेदा देव बाप भूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आशिर्वाद घालूंक. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. सान फ्रांसीस शावेराक मागणी. सगळीं म्हणया. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेंच नासतले. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी
आनी तुजो जीव सोडून उडयले ह्या पासत पापान तुका संवसार मोहिमेक बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड एकूण कुसूम दिली ना त्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक बिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. सोनेज्ञान आपणाक जायते मागचे. आमचे ओत्रे बापाक मागता बसले जाल्यार तुजे विनंती देशाची पावय म्हूण मागता आनी सप्ता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक आकांता. आमीन. भेटोवंक व फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार व कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणूय सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून तुमी ती दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान व बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पुलिसेक कळोवचें. डिसेंबराची 2 तारखेर सेंट कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र घडोवन हाडटा. ताचो बरयणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी ट्रावासो. हो तियात्र जातलो सेंट कॅथेड्रलाचेर तेजी 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक मावली. फेस्ताच्या दिसा मिसांचो वेळ हे बरी. सकाळी 4:45, 5, 6, 7:15, 8:30, 10:30. परबेचे मीस 12:15 आनी सांजे 3:30, 4, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेचे मीस.